उचलले आसा आणि ह्या पावलान एक रिपोर्टिंग सिस्टम हो इम्प्लिमेंट करता. आमची जी वेबसायट आसा rgpofficial.org ह्या वेबसायटीचेर जो माझो रिपोर्टिंग सिस्टम आसा बींग अ MLA ऑफ सांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी आणि जो म्हाका लोकांनी प्रतिसाद दिल्लो मतां मारून निवडून हाडलो आणि त्याच नेटाचेर आमी कितलींशीं कामां जी आसा ती सांद्रे मतदारसंघात तशेंच गोंयभरांत कितलींशीं आमी आवाज उठोवपाक शकले आणि एक आवाज गोंयकारांचो आवाज म्हणून आमी आमच्या असेंब्लीन हो आवाज सदांच आमचो आसा. लोक आमदाराक निवडून हाडटा कित्याक कामां जावपाक जाय, गोंय सारकें उरपाक जाय, एक ट्रान्सपरन्सी उरपाक जाय, अकाउंटेबिलिटी उरपाक जाय आणि एब्सेंटी म्हळ्यार जे काम जे आसा ते टायम टू टायम जावपाक जाय. आश्वासनां खूब जाण दिता, मात आश्वासनां दिवन पासून ती कामां फाटीं उरता आणि त्याकाच लागून आमी एक डिसिजन घेतलें की आमचे म्हटल्यार सांद्रे मतदारसंघ आणि माझे आमदार म्हणून कितें काम करता, खंय वयता, कोणाक मेळटा, विजिटींग डेज केन्ना आसतले, आमचो फुडलो शेड्यूल कितें आसतलो, असेंब्ली अफेर्साचो कितें आसतलो, असेंब्लीन कितें आसतलें. सो हेजे बाबतींत मॅक्सिमम जे डेली एक्टिविटीज जावं विकली फ्युचर एक्टिविटीज हे सगळे आमी अपडेट दितले. तेजो फुडलो फॉलोअप प्रोसिजर कसो आसतलो कित्याक आमी आतां इतली जी कामां केल्या ती फॉलोअप करूनच केल्या. खूब जाण आमकां टॉन्ट मारता आसतले, खूब जाण कितें कितें म्हणटा आसतले, पण एकूच सांगपाक सोदता जे आमची टीम आसा, जे टीमीन काम केल्लें आसा बॅकग्रावंडान रेव्होल्युशनरी मूव्हमेंट्स पक्षाचे तशेंच बाकीचे जे आमचे स्टाफ आसा हेंच्यान सगळ्यांचें काम केल्लें आसा तेजेच फळ जें आसा तें आयज आमकां दिसून येता. आनी त्याच पद्दतीन हें जें शेड्युलिंग सिस्टम आसा म्हटल्यार फुडलो कितें शेड्यूल आसतलो, लोकांकूय एक दिसतलें की बाबा ह्या दिसा आमदार अवेलेबल आसा काय कितें, ह्या दिसा विजिटींग डे आसा, आनी कितें आसा, हांगा फंक्शन आसा, आनीक खंय आमी सायट इन्स्पेक्शन दवरिल्लें आसा आनी कोणाक जॉयन जावपाचें आसा नाल्यार लोकूय चिंतपाक शकतले की ते सायट इन्स्पेक्शनाक आपूण जॉयन जातले, तेंचे कितें पॉयंट्स आसा ते मांडपाक शकतले. खंयच्यो डिपार्टमेंटल मिटिंग्स आसा कित्याक खुबश्यो आमच्यो डिपार्टमेंटल मिटिंग्स आसता त्यो खूब जाणांक कळत ना. आमी जेन्ना फोटो अपलोड करता तेन्ना कळटा. एकदां मिटींग जेन्ना आमी फॉलोअप करपाक वयता, आमी समज डायरेक्टराक मेळपाक गेले, एकदां ते कळप वचूंक ना. सो हो सिस्टम जो हाडला तो लोकांक कळपाक लागून की आमदाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें आसा आनी आमदार फुडें कितें करता. खूब जाण म्हणटा आसतले की आमदार कांयच करिना. सो ह्या सिस्टमाचेर सगळ्यांक कळटलें की आमदार कितें आसा, खंय आसा, कितें करता आनी कोणाक मेळटा. फॉर एग्जाम्पल आमच्यो विजिट्स आसता, आमच्यो मिटिंग्स आसता, आमच्यो वाड्यांचेर मिटींग आसता, वाड्यांनी आमी लोकां कडल्यान तेंची इन्वॉल्वमेंट घेवन तेंचे प्रश्न आसा ते प्रश्न जाणून घेता आनी ते प्रश्न कशे सुटावे करपाचे. फॉर एग्जाम्पल तेंचे सिनियर सिटीजन कार्ड ना, कोणाचे कृषी कार्ड ना, कोणाचो रस्तो सारको ना, कोणा सारकें उदक मेळना, आमी सिंगल एकट्याक वचून समज पायपलायन सारकी ना जाल्यार ती रिप्लेस करता. सो असो जो सिस्टम आसा तितून लोकांकूय कळटलें, आमचो कॉन्टॅक्ट नंबरूय आसा तेजेर. फाल्यां कोणाकूय दिसता सांद्रे मतदारसंघाच्या लोकांक कोणाकूय दिसता की तेंच्यांनी आमकां कॉन्टॅक्ट करून थंय येवपाक जाय जाल्यार आमचो स्टाफ वचून थंय तुमच्या सायटीचेर वचून पळयतलो की कितें एक्झॅक्ट आसा तें आनी इश्यूज समज आसा तो इश्यू कसो सुटावो जातलो. सो ही जी ट्रान्सपरन्सी आनी ही जी अकाउंटेबिलिटी ही दवरून आमी आयज फुडें वयता. रेव्होल्युशनरी मूव्हमेंट्स पक्ष जो आसा तो क्रांतिकारी पक्ष आसा. आमी क्रांती घडोवपाक बिलीव करता. आमी ते ट्रेडिशनल वे आनी ट्रेडिशनली जे काम बाकीचे करता त्या भशेन आमी बिलीव करता. आमकां जाय की जे गोंय आसा हें गोंय बरें उरपाक जाय, जे सिस्टम आसा हो सिस्टम बरो जावपाक जाय. सिस्टम बरो जातलो जाल्यार आमी आमचो स्टेप जो आसा तो सारको घेवपाक जाय. जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा गव्हर्मेंट सर्वंटा कडल्यान काम करून घेवपाचे ही जबाबदारी आमची आसा. कित्याक खुबशे गव्हर्मेंट सर्वंट बरें काम करता, थोडे बरें काम करिना, ते सुशेगाद आसता. सो तांकां ती जबाबदारी दिवन तें काम टायमार हाडपाक, ते टायम टू टायम तें काम कंप्लीट करपाक ही जबाबदारी आमची आसता. केन्ना केन्ना थोडे आयएस ऑफिसर आसता ते आयएस ऑफिसर डिले करता, कामाक पेंडींग दवरिता. सो तेंचे कडल्यान कशी जबाबदारी म्हटल्यार लोकांकूय कळपाक जाय थंय पावटी कितल्यो मारच्यो पडटा, कितले फावटी वयच्यो पडटा, फायनान्सांच्यान कश्यो फायली परत येता, जावं थंय फायनान्सान गेले म्हटल्यार त्या सिस्टमाचेर तुमकां कळटलें की कितलो टायम समज त्यो फायली प्रोसेस करून त्यो पास करून हाडपाक वयता हेंय तुमकां कळटलें, लोकांकूय कळटलें. कित्याक अशें दिसून येता की खूब जाण म्हणटा की कामां अशीच जाता म्हणून, फोन मारलो काम जालें, अशें कांयच जायना. आमी ऑपोजिशन आसा तरी पूण आमी कितलींशीं कामां सांद्रे मतदारसंघात करीत आसा. गोंयभरांतले विशय आमी कितलेच घेत आसा. आनी तुमी पळयलां आसतलें काल जो मुखेलमंत्री आमच्या मतदारसंघान येयल्लो, आमचे 2 टाकयो ज्यो मेजर टँक्स आसा तेजें इनॉग्रेशन जालें एक हांगासर आनी एक नावशी ऑलमोस्ट 21 कोटीचें काम जें आसलें
जो PWD वॉटराच्या थ्रू ते काम जालें. तशेंच रस्त्याचे ऑलमोस्ट 20 कोटीचे आमी काम केल्लें आसा. रोड दुरुस्तीकरण आनी रोड कंस्ट्रक्ट करपाचें. आनी तशी कितलीशीं कामां जी आसा ती कामां चालू आसा. थोडी कामां ऑन पायलींग आसा. सो ती ल्हव इनॉग्रेट जातली, ती कामां कंप्लीट जातली. थोडे आमकां वर्क ऑर्डर येवपाच्यो आसा त्यो येयना. सो तेजे आमी कंप्लीट फॉलोअप जो अजयान म्हटलें ती फॉलोअप आमी दाखयतले की कितले फावटी गेल्ले आसा, कितले फावटी फायली पासून रिटर्न जाल्या, परत येयल्या. कित्याक लोकांकूय कळपाक जाय कोण कितें पॉलिटिक्स खेळटा, कोण पॉलिटिक्स खेळना. कित्याक हो जो टॅक्स पेयर मनी आसा हो लोकांच्या बेनिफिटाक लागून आसा. आमी लोकांचें बरें कितें जावपाक जाय, लोकांनी कितें सांगलां तेंच करता. आमी आमचें कितें पर्सनल करपाक लागून हाडना. आमी लोकांक कितें जाय म्हणल्यार जे लोक आमकां डिमांड करता ते आमी डिमांड फुडें व्हरता आनी ते डिमांड कशें पास जावन कशें घेवपाचें हेजेर काम करता. सो हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागतां की तुमी सगळ्यांनी फुडें सरचें. तुमकां केन्नाय कितें दिसता जाल्यार तुमी आमकां कॉन्टॅक्ट करपाक शकता, तुमी आमकां ईमेल करपाक शकता, तुमी आमचे वेबसायटीचेर सांगपाक शकता आनी आमी तेजो फीडबॅक तुमकां कितें आसा ते भशेन दितले. आनी जे डिपार्टमेंटल जो ऑफिसर्स आसा तेंचे कडेन काम करून घेवपाची हे जबाबदार आमी घेतले. कित्याक जशें सांगेंद्रे मतदारसंघाच्या लोकांनी म्हाका निवडून दिला हें काम करून घेवपाक. खुबशे अशें म्हणटाले जेन्ना सुरवातीक जेन्ना निवडून येयलो हेंचे कडेन कितें जातलें, आयज तेच लिपोवन भोंवता. तेंच्यांनी खूब प्रयास केले कामां हाडून दवरपाची, कामां फाटीं मारपाची. पूण आमी ती जबाबदारी घेतली, आमी ते फॉलोअप केले आनी तो फॉलोअप करून आमी तें काम कंप्लीट केलें. आनी आयज ते दिसता तांकां खबर आसा तांकां लज जातली कित्याक इतलीं वर्सां तेंच्यांनी ती डेव्हलपमेंटल कामां जी आसा ती तशीच पेंडींग दवरली, ती कामां करूं ना. आनी ते इनॉग्रेशनाच्या टायमार पासून लोकांक फोन मारून सांगताले की कामां फंक्शनाक वचपाचें ना म्हणून. सो गव्हर्मेंट फंक्शन आसा त्या गव्हर्मेंट फंक्शनाक पासून वचपाचें ना म्हणून. हें कित्याक लागून जाता, कित्याक तांकां लज जाल्ली आसा. इतली टायम जालो, इतलीं वर्सां जालीं, सादें उदक तुमकां सारकें टायम टू टायम दिवपाक जायनासलें. सो अशी जी लज जाल्या ही लज फुडेंय जातली आनी आमी गोंयकारां खातीर काम करतले. जशें जे विधानसभेन आमी प्रश्न मांडटा, आमी रेजोल्युशन मांडटा, आमी आमचे बिलां दिता कायदे हाडपाक लागून. जशें आमी सॉल्ट पेन्साचें बील घातलें आनी ते बिलाचो जो रिस्पॉन्स म्हणून जेन्ना सीएमान सांगलें की एश्युरन्स दिलें की आपूण ताका लागून पॉलिसी हाडटलो म्हणून ताचो फ्रेमवर्क चालू केलो. आनी कालच्या दिसा तेणें सॉल्ट पेन्स जे फार्मर्स आसा तांकां विजीट केलें, तेंचे कडेन अंडरस्टँड जावन घेतलें की कितें तांकां हें आसा आनी तेंच्यांनी आपणाची ग्रिवियन्स जी आसा ती करून तेंच्यांनी ग्रिवियन्सीस सांगली. इतलीं वर्सां जें जावंक ना तें आतां जातलें आनी सीएमान परत एश्युरन्स दिल्लें आसा की बाय ऑक्टोबर ही पॉलिसी इम्प्लिमेंट जातली. सो अश्यो ज्यो चेंजीस आमी विरोधान आसा खरें पूण आमी लोकां खातीर आसा. आमी लोकांचो प्रश्न घेवन फुडें वयता आनी ते प्रश्न मांडून घेवन ते सक्सेसफुल्ली आमी ते तांकां सारको म्हणल्यार न्याय मेळोवन दिवपाचें काम आमचें आसा. ती जबाबदारी आमची आसा. जावं ते खंयचे मेगा प्रोजेक्ट जे इलिगली येता आनी कंस्ट्रक्शन करता तेज्या विरोधान उलोवन आनी ते जाग्यार हाडपाचे. कित्याक आतां पासून 2 जे मेगा प्रोजेक्ट आसले त्या दोनूय मेगा प्रोजेक्टांक आमी स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडली आनी तेजी हियरींग सातत्यान हांव विजीट करता, ते हियरिंगाक वयता. कित्याक तो अशें न्हू की स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडली मागीर काबार जालें. ताका हियरिंगाक वयचें पडटा. सो हियरिंगाक पासून वयता तितूनय आमचो टायम वयता. सो अशी जितलीं जी कामां आसा, जितली आमी फॉलोअप करता, खंय वयता, कितें करता, हे सगळे आमी अपडेट दितले आनी लोकांकूय कळटलें की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष तसोच रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो आमदार जो आसा त्या आमदाराचे ह्या वर्सांनी कितें काम जाल्लें आसा, फुडें कितें जातलें आनी बाकीची जितली कामां केल्यात तेजी आमी अपडेट ह्या वेबसायटीचेर दितले. सो सगळ्यां कडेन मागता की रेव्होल्युशनरी गोवन्साची जी आयडियोलॉजी आसा ही आयडियोलॉजी फुडें व्हरपाक लागून तुमचो सगळ्यांचो सहकार जाय, तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट जाय आनी तेच घेवन आमी फुडें वचपाक शकता. देव बरें. आणि एकूच ऍड करता जशें म्हटलें की खुबशीं कामां जालां सांगतांचेर. म्हाका दिसता अरावंड 100 crores वर्क तरी डेव्हलपमेंट वर्क जाला हे 3 वर्सांनी. आनी असो एक आमदार आसतलो जेणी कॉन्ट्रॅक्टर कडसून खंयचेच कमिशन घेवंक ना नाजाल्यार कितें मॉनिटरी बेनिफिट्स घेवंक नासतले. सो ही कित्याक हेजे फाटल्यान पार्टीचेर तेगेर रिपोर्टिंग सिस्टम आसा, मागीर स्टाफाचो दीस रात स्टाफ तेजें काम करता. सो हेंचो प्रेशर आसा आनी मेन म्हणटा तो अकाउंटेबल आनी ट्रान्सपरंट आहा तेजे सांगता लोकां खातीर. सो हो स्टेप तिने आतां फुडें व्हेला आनी ते रिपोर्टिंग आयच्या खातीर आयच्यान ते चालू जाल्लें आसा, पब्लिकाक सगळ्यांक दिसतलें. सो आमी रिक्वेस्ट करता जे दुसरे आमदार आसा तेंच्यांनी असो स्टेप घेवचो आनी हे गोंया खातीर काम करचें. देव बरें करूं. डेव्हलपमेंट कामां खातीर सरकाराचो तुमकां तेंको आसा
पळय कशें आसा आतां डेव्हलपमेंट काल जेन्ना फंक्शन जालें हय खुबशीं कामां जीं आसा ती थोडी पेंडींग उरता फायनान्शियली आडोवन दवरिता आनी जेन्ना आमी पर्सनली वयता आमकां म्हणटा की करता म्हणून आनी ती परत परत वयचें पडटा आतां फॉर एग्जांपल आमची एक फायल आसा स्पोर्ट्साची ती फायल ऑलमोस्ट 4 फावटी रिटर्न येयली म्हटल्यार एकदां सांगता ह्या हितून हेडाचेर फायनान्शियल हेडाचेर घालता नेक्स्ट टायम सांगता ह्या फायनान्शियल हेडाचेर घालता म्हटल्यार ती फुटबॉल कशें हे सायडीच्यान ते सायडीन खेळटा आनी हो त्रास आमकां फेस जावचो पडटा आयज आमचे लोकूय आमकां सांगता की ते कित्याक लागून उरला आयज आमचे तरणाटे आसा जो स्पोर्ट्साची ग्रावंडाची फायल आसा ते तरणाटे आसा सदांच म्हाका विचारता की बाबा हे कित्याक लागून उरला सो हांगा अशें प्ले जावपाक जायना की पॉलिटिक्स खंय इनवॉल्व जावपाक जाय हें कितें आसा हांवें काल सीएमाक बसून सांगलें की हें जें आसा हें लोकांच्या बेनिफिटाक लागून आसा ह्या लोकलांच्या बेनिफिटाक लागून आसा आनी आमचो कर्तव्य जाता की प्रत्येक गोंयकारांक जो बेनिफीट मेळपाक जाय एज पर जो आमचो टॅक्स पेयर मनी आसा तो बऱ्या कामाक लागून यूज जावपाक जाय हांगा अशें समज डिले करपाक सोदलें जाल्यार ताका आनी फुडलीं कितलींशीं वर्सां अशें कितलेशे प्रोजेक्ट जे आसा ते अडकोन उरलेले आसा अशें अडकोन उरपाक जायना ते फास्ट पेसीचेर म्हटल्यार जाता तितले म्हणजे डेव्हलपमेंट जेन्ना डबल इंजीन सरकार म्हणटा तो डबल इंजीन कित्याक लागून आसा तो कामां करपाक जाय सो बेश्टेच उलयलें म्हणून जायना सो आमी ते कामां करून घेवपाक ही क्षमता आमी दवरता आनी कशेय भशेन जी कामां जावपाक जाय तुम्ही पळयतात जाल्यार कितलींशीं कामां आमच्या मतदारसंघात जाल्लीं आसा हेच्या फुडें आमी करून घेतले फाल्यां कोण करिना जाल्यार तांकां एक्सपोजूय करपाक आमी रेडी आसा आमी सक्षम आसा कित्याक आमी लिपोवन काय दवरपाचें ना हे कामां जी आसा ती म्हाजे पर्सनल वर्क न्हू हे लोकांक लागून आसा आनी लोकांक लागूनच आसतलें